अहवाल आम्ही त्या 5 वर्षाच्या नंतर 2004 दवरलो. आज जो अहवाल तुमच्या समोर आणि जनतेसमोर सादर करता तो म्हणजे 2014 ते 2024 ही जी कामां आम्ही या मतदारसंघात खासदार निधीच्या माध्यमातून केली ताजो एक आलेख जनतेसमोर दवरता. जवळजवळ 1200च्या आसपास प्रोजेक्ट घेतले आणि या 1200 प्रोजेक्टामध्ये जवळजवळ 1100 आणि प्लस असे प्रोजेक्ट पूर्ण झाले आसात. जे काही 100च्या आसपास जे उरल्या त्या काही कोविडच्या काळात इल्लेशे प्रोजेक्ट आमकां 2 वर्सां काही काम करूंक मेळना आणि ते हातूंतल्यान त्या पूर्णवताचे थोडे पूर्णवताच्या मार्गाचेर आसात आणि येणाऱ्या 6-7 म्हयन्यान ते सगळे टोटल 1200 प्रोजेक्ट पूर्ण जातले. हांव ह्या संदर्भात ज्यांनी हे काम पूर्ण करपाक सहयोग दिलो ते म्हणजे पंचायतचे सरपंच पंच तांचे वार्डान तांणी जो डिमांड प्रोजेक्टाचो केलो प्रोजेक्ट आमी पूर्ण केलो. त्याचबरोबर म्युनिसिपालिटीचे चेअरमॅन इतर काउन्सिलर हांणी आमकां खुबशी मदत केली. सगळ्या आपल्या मतदारसंघाचे माननीय आमदार आणि आमचे खास आमचे जे कार्यकर्ते जे भागात रावपी आणि सगळ्यांनी हे प्रोजेक्ट करपाक आमकां मदत केली तांच्या मनापासून तांकां धन्यवाद दिता. ह्या थोडोसो हांव डिटेल वचना रिपोर्टाक सगळ्यांनी घातिल्ले आसा. हे जे 1200 प्रोजेक्ट जे आमी म्हणटात तातूंतल्यान जवळजवळ मोठो कॉम्पोनंट जो आसा तो एक गांवांतल्या कम्युनिटी हॉलाचो आसा. आमी जवळजवळ 91 कम्युनिटी हॉल गांवांतले गांवाच्या डिमांड आयलो पंचायतीच्या डिमांड आयलो अशें आज पसून 91 हॉल आमी बांदून दिले. दुसरो कॉम्पोनंट जो आसा तो स्मशानभुमीचो जवळजवळ 72 स्मशानभुमी आमी सगळ्यांनी बांदल्यो आनी तिसरो कॉम्पोनंट हो आमी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट जे आसा ताका सर्वतोपरी मदत करपाचें काम केलें आनी मागीर तांकां क्लासरूम आसतले तांकां हॉल आसतलो त्याच बरोबर तांकां कंप्युटर लॅब आसतली लॅबोरेटरीज आसतली तांकां स्कूल बस आसतली अशे तरेचे किंवा तांकां वाचनालयान पुस्तक आसतली अशे तरेचे प्रोजेक्ट जे स्कुलांनी आमकां दिले आनी म्हाका सांगपाक खुशी भोगता की जवळजवळ उत्तर गोंयच्या 31 सगळ्या स्कुलांनी हे पुरयले आनी त्याच बरोबर भुरग्यां खातीर सॅनिटरी पॅड आनी इतर ज्यो काही आवश्यक गोश्टी लागतात तेय दिल्यो. म्हाका दिसता उत्तर गोंयच्या अशे 21 स्कूल ना त्या जगात की आमी खासदारीच्या माध्यमातून काही ना काही तांकां पावनासतना रावना. आणि अशा प्रकार जाय नंतर मागीर जवळजवळ डिमांड आयलो काही गांवांनी खेड्या गांवांनी स्ट्रीट लायट नाशिल्ल्यो त्यो स्ट्रीट लायट आमी सगळे घालून जवळ 25 लाख ते 30-40 लाखा पर्यंत एस्टिमेटाचे आमी हे सगळे घालून दिल्यो. रोड्स केले ल्हानशे पूल बांदले साको बांदले थोडीशी गटराची जागा खरोखर गटराची व्यवस्था आशिल्ली ते केली. हँडिकॅप्टांक तांकां 3 व्हिलर आमी स्कूटर दिल्यो व्हीलचेअर दिल्यो जे इक्विपमेंट लागतात ती दिली. असो बरो विनियोग ह्या फंडाचो आमी केलो हाजे डिटेल हातूंतल्यान आसा. हाच्या भायर आमी जी मिनिस्ट्री म्हाका मेळ्ळी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जी मिनिस्ट्री मेळ्ळी त्या मिनिस्ट्री काही ना काही प्रोजेक्ट आमी हांगा आमच्या गोंयांत आमच्या मतदारसंघात हाडले. ते म्हणजे पयली मिनिस्ट्री म्हणजे हांव सिव्हिल एविएशन 2003 सिव्हिल एविएशन आशिल्लो आणि त्यावेळेचेर आज जो मोपा एअरपोर्ट कंप्लीट जाल्लो आसा त्यावेळी हेजे काम आमी इनिशिएट केलें आनी लेट मुख्यमंत्री श्री मनोहरभाई पर्रीकर हांच्या सगळ्याच्या सहकार्यान ही जागा आमकां ताणें ताबडतोब 2 लाख जागा दिली आनी आपले ह्या एअरपोर्टाक जागा दिली आणि ह्या जागेन आमी ताबडतोब हें काम सुरू केल्लें. 2004 ICAOची इंटरनॅशनल सिव्हिल ऑर्गनायझेशनची एनओसी आमकां मेळपाक जाय आशिल्ली पूण ती इल्लीशी लांबली आनी आमचे सरकार त्यावेळी भारतीय जनता पक्षाचे गोंयचे सरकार गेले केंद्राचे सरकार गेले परंतु 2014 पर्यंत ताचे नंतर काँग्रेसच्या कालावधी कांयच जावना. 2014 तशें आमचे सरकार परत आयले आनी आमी परत हें काम सुरू करून आज ते कंप्लीट जालां. एक सिव्हिल एविएशन आसतात जालें. म्हाका म्हाजे कडेन आयुश आसतलें जवळ 6.5 वर्सां ते 7 वर्सां आयुश मिनिस्ट्री म्हजे कडेन आशिल्ली. त्या हातूंतल्यान जी आयुश्यातून जे आमचे पॅथी आसात त्यो पॅथी देशभरच न्हय ते संपूर्ण परदेशांत जो व्हरपाची चान्स आमकां सगळ्यांक मेळ्ळो ह्या सगळ्या कालावधींत आणि वेगवेगळ्या राज्यांनी वेगवेगळी इन्स्टिट्यूट आमी उबी केली. जवळजवळ प्रत्येक डिस्ट्रिक्टाक एक 50 बेडेड हॉस्पिटल दिवपाची स्कीम आमी काडली. जवळजवळ 102 हॉस्पिटल आमी फंडिंग केली. तातूंतल्यान आज ती कंप्लीट जाय जाल्यार ते म्हाजे नंतर जाल्यार तेय प्रोजेक्ट सुरू आसा. गोंयांत आमच्या दोनूय डिस्ट्रिक्टांत 2 आमी हॉस्पिटल केली. 50 बेडेड हॉस्पिटल एक मोठी दोंगराचेर ते कंप्लीट जाल्लें आसा. सांखळी कॉन्स्टिट्युएन्सीचे काम चालू आहा थोडे दीस बेगीन कंप्लीट जातले. त्याच बरोबर ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदा हे 305 कोटीचो प्रोजेक्ट हो कंप्लीट जाला गेल्या वर्सभरात आणि तो आज लोकांचे सेवेक काम हे करता. आणि अशें तेजे प्रत्येक कडेन एक रायबंदरा जे जुने हॉस्पिटल आशिल्लें ते आमी सगळ्या पॅथीची OPD सुरू केल्ली आसा आणि खंय तरी मेंटल हेल्थाच्या संदर्भात ते आमी रिसर्च सुरू करपाचें आसा. अशें जे कितें मेळ्ळें त्याच बरोबर गोंयांत
जे काही प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसात आणि जवळजवळ 20 आम्ही वेलनेस सेंटर दिली गोंयांत. जी काही मोदीजी 1,25,000 वेलनेस सेंटर डिक्लेअर केली, तातूंतल्यान जवळजवळ 12,500 ही आयुष्याक दिली. तातूंतल्यान गोंयांत आमी जवळजवळ 20 वेलनेस सेंटर दिली आणि ह्या सगळ्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरांचेर आमचे जवळजवळ 140 दोतोरांक तातूंत होमिओपॅथी आनी आयुर्वेद अशें आमी तातूंत तांकां समाविष्ट करून घेतलो. आणि जे बाकीचे मिनिस्ट्रीज खूब आयल्यो. मागीर सध्या आमी 10 मिनिस्ट्री काम केलें. एक जेन्ना टुरिजम मिनिस्ट्री काम करतना एक नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ वॉटर स्पोर्ट्स तालिगांव दोनापावलच्या जे सकयल थंय ऑलरेडी जाल्लें आसा. ताजें इनॉग्रेशन गेल्या वर्साक जाय आमच्या PM मोदीजीन केलें आणि त्या इन्स्टिट्यूटान ल्हान ल्हान वॉटर स्पोर्ट्साचे कोर्स आसतले किंवा अन्य काही जे कोर्स जे उदकाचेर लागतात, बोटीर वचपाक लागतात, तशे ल्हान ल्हान 3 म्हयने ते 1-1.5 वर्सां कोर्स जे आसात ते तरेतरेचे कोर्स चालू आसात आणि ताचे भुरगे आमचे गोंयचेच न्हय तर कर्नाटका, महाराष्ट्र भुरगे ताचो फायदो घेतात. आणि आमी अपील केला आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक ते सर्टिफिकेट घेवन तांकां बेगिना बेगीन जॉब उपलब्ध तांच्यान डिस्ट्रिक्ट जातलो. जेन्ना मागीर पोर्ट आनी शिपींग आयलें तातूंतल्यान मुरगांवाचे 2 जेट्टी बांदपाचें काम त्याच बरोबर आज क्रूज टुरिजमाक एक बरी वेवस्था म्हणजे सादारण इमिग्रेशन आसतलें, जे क्रूज पॅसेंजर येतले तांकां रावपा खातीर सगळे साधन जे आसा, मागीर हॉटेल आसतले, स्विमींग पूल, हे सगळे बरो एक प्रोजेक्ट जवळजवळ 200-250 कोटीचो प्रोजेक्ट आजून चालू आसा. आणि अशा तरेतरेच्या माध्यमातून आमी सगळी गोष्टी हाडपाचो प्रयत्न केलो. आनीकय काही गोष्टी आसात आमी नमूद केल्ले आसात. सांगपा खातीर इतकोच की हो अहवाल आमी वेळेवर दिल्ले आसा. काही विरोधक काही एकदम काम काही जावना काम काही जावना कारण विरोधक खंय तरी 25 वर्सांनी राजकारण सक्रिय आज जाल्ले आसात. ते केन्ना गांवांत केन्ना वचून आसतले म्हणून तांकां ते प्रोजेक्ट दिसना. ताणें मुद्दाम हो अहवाल वाचचो आनी ते प्रोजेक्ट निश्चितपणे जाले वा ना ते कन्फर्म करचे आनी पळयचे. हांव सगळ्या जेणी म्हाका हांगा हेल्प केली आसा सगळ्यांचे परत एकदां हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. त्याच बरोबर एक बरो विशय आज जो जाल्लो आसा तो जेन्ना आमच्या गोंयकारांनी इंडियन पासपोर्ट सरेंडर करून खंयचे पोर्तुगीज किंवा अन्य पासपोर्टा तेणें एप्लाय केले आणि त्या वेळेचेर ही सरेंडर सर्टिफिकेट जी आसा ती कंपल्सरी आशिल्ली आणि त्यामुळे तो पासपोर्टाक काही अडचणी आयल्यो. परंतु आमच्या एक्सटर्नल अफेअर्स मिनिस्ट्रीन कालच एक नोटिफिकेशन काढला आणि तातूंतल्यान रिव्होकेशन सर्टिफिकेट इतलेंच पुरो, सरेंडर सर्टिफिकेटची गरज ना. आणि म्हणून जेंकां OCI कार्ड मेळपाक जाय जेणी एप्लाय केला तांकां ह्याच रिव्होकेशन सर्टिफिकेटीचेर OCI कार्ड मेळटलें. ही एक आमचे खातीर खूब खुद्द गोंयाचें नांव त्या नोटिफिकेशन तांणी घातलेलें आसा. त्यामुळे हो एक सादारण एक प्रॉब्लेम आमचे समोर आशिल्लो तो प्रॉब्लेम आमचे अध्यक्ष, आमचे CM आमी स्वता वचून फॉरेन अफेअर्स मिनिस्टर आणि तांचे कडेन आमी चर्चा केली, होम मिनिस्टरा कडेन चर्चा केली आणि ताणें डिसिजन घेतला. त्या बद्दल गोंयकाराच्या वतीन हांव आमच्या होम मिनिस्टराचे, एक्सटर्नल अफेअर्स मिनिस्टराचे आभार व्यक्त करता आणि तांकां देव बरें करूं म्हणटा. ह्या सगळ्या कालावधीत आमचे प्रचाराचें कार्य उत्तमपणे सुरू आसा. भरपूर बरो रिस्पॉन्स आमकां मेळटा, गेल्या पेक्षा बरो रिस्पॉन्स ह्या हितून आमकां मेळटा. त्या बद्दल हांव सगळ्या मतदारांचे परत एकदां आभार मानता. तांकां अपील करता की ह्या देशाच्या विकासा खातीर, गोंयच्या विकासा खातीर परत एकदां आमकां परत एकदां मोदी प्रायम मिनिस्टर करपाक आमकां निवडून दिवचें अशें तांकां अपील करता. देव बरें. आमचे उत्तर गोंयचे उमेदवार आनी आमचे उत्तर गोंयचे खासदार केदार नायक, आमचे पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी दामू नायक, सिद्धार्थ कुंकळकर, तुम्ही सगळे पत्रकार, तुमचे सगळ्यांचे या पत्रकार परिषदेक हांव स्वागत करता. आणि आज आम्ही भाऊन गेली 2099 पासून भाऊ हे उत्तर गोंयचे खासदार आसात 1999 पासून आणि 2014 ते 2024 पर्यंत, कारण हे बुक जे आज आम्ही रिलीज केल्लें आसा हाच्या भितर केवळ 10 वर्साचो अहवाल आसा, हाच्या पयलींचो वेगळो आसलो आणि त्यामुळे तोय टायम टू टायम तांच्यांनी दिल्लो आसा. आणि हातून बरेच जण जे आता 25 वर्सां नंतर जे निवडणुकीक उबे रावले ते तांकां रमाकांत बाब कलप ते तांकां प्रश्न करतात की भाऊन कितें केलें काय म्हणून. खरें म्हणत जाल्यार हो आमी बरे दीस पयलीं प्रिंट करपाक जाय आशिल्लो, पण इलेक्शन कमिशनचे कांय NOC घेवचे पडटा आणि ताका लागून तो थोडोसो प्रिंटींग करपाक डिले जालो आसा. त्यामुळे हे सगळे त्यांच्यांनी जे 2014 ते आतां पासून विविध प्रकल्प MPLADच्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आसतले त्यांच्यांनी ज्या मंत्रिमंडळान तांकां मंत्रिपदाचो जो त्यांचे कडेन हें आशिल्लो कारभार आशिल्लो त्या मंत्रिमंडळांतल्यान आसत
हे केवळ गोंयांक लागून जे कितें केल्लें आसा तें तांच्यांनी त्या अहवाला भितर तांच्यांनी जें आसा तें घातिल्लें आसा. ताचे भितर आमचो मोपा एअरपोर्टाचोच तांच्यांनी उल्लेख केलो. त्या नंतर हांगा वेगवेगळे आमचे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आसतलें आनी अशे विविध आयुष हॉस्पिटल आसतलें, अशे विविध प्रकल्प जे गोंयांक लागून तांच्या माध्यमांतल्यान जाल्ले आसा ते हांगा दिल्ले आसा. आनी हाच्या व्यतिरिक्त वेगवेगळ्या मतदारसंघा भितर MPLED स्किमीच्या माध्यमांतल्यान जो तांच्यांनी काय विकास केलो आसा प्रत्येक गांवा भितर. म्हणजे सुरवातीक जेन्ना ते 99 जेन्ना MP जाले, मेंबर ऑफ पार्लिमेंट, आनी तेन्ना सुरवातीक लक्षात आयलें की कम्युनिटी हॉल जावपाक शकता. म्हणजे बऱ्याच गांवांनी बांदलेले कम्युनिटी हॉल, ताचो उल्लेख हांगा ना, कारण ताचो अहवाल तांच्यांनी पयलीं दिल्लो. पण डबल इंजिनचें सरकार कशा पद्दतीन काम करपाक शकता 2014 ते 2024 हें हातूंत तांच्यांनी मेन्शन केल्लें आसा. आनी त्यामुळे आपली MPLED स्कीम जी आसा तेचे पयशे 100% खर्च करप आनी हें करतकच तांकां देशभरा भितर 10वो रँक जे कांय खासदार जे आपलें काम करतात तातूंतल्यान तांकां 10वो रँक आसा. आनी त्यामुळे बरेच जाण जे आरोप करतात तो आरोप चुकीचो आसा. आनी त्यामुळे गैरसमज लोकां भितर धाड घालपाचो हे कांय प्रयत्न करतात. पण हे जेन्ना स्वता रमाकांत बाब खलप जेन्ना MP जाले 1996 मंत्री आशिल्ले ते, पण त्यांच्या कालावधी भितर तांकां जो MPLEDचो फंड मेळिल्लो ते स्वता काय खर्च करपाक शकले ना. 1998 ज्या वेळाचेर रवी नायक हे निवडून आयले त्या वेळाचेर त्यांचो उरलेलो फंड जो आसा तो तेंच्यांनी खर्च केलो. आनी त्यामुळे दुसऱ्याचेर उलोवच्या पयलीं आपण कितें केलां तें तांच्यांनी पळोवपाची गरज आसा. कारण दुसऱ्याचेर आरोप करप, चुकीचे आरोप करप हे सामकें गोश्टी खरी, ती करपाक इजी, कोणूय क्रिटिसायज करपाक शकता. पण ते करता आसतना आपण कितें केलें तें पळोवंक जाय. आनी म्हणून आज आमी श्रीपाद नोंद केल्लो डबल इंजिनाचो सरकारान केल्लें काम म्हणजे हे सगळें करता आसतना तांकां मेळिल्लें पंतप्रधानांचो तांकां मेळिल्लें सहकार्य, विविध मंत्र्यांचें मेळिल्लें सहकार्य आनी खास करून आमचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हेंचें मेळिल्लें सहकार्य, हांगासरल्या मंत्रिमंडळाचें मेळिल्लें सहकार्य ह्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या मॅक्झिमम जे कांय प्रकल्प आसात अशे कितले तरी प्रकल्प आसतले जे प्रकल्प तांच्यांनी आज ह्या हांचो जो अहवालाचो हांगा आमी रिलीज केल्लो आसा ताच्या भितर आसात. आनी तातूंत डिटेल म्हणजे प्रत्येक मतदारसंघ वायजूय आसतलें. MPLED स्किमीच्या माध्यमांतल्यान कितें केल्लें आसा, मंत्री पदाच्या माध्यमांतल्यान कितें केल्लें आसा, तातूंत आयुष हॉस्पिटल आसतलें, मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसतलो, जे रोड्स पळयतात आमी, ब्रिजीस पळयतात, ह्या सगळ्या हातूंतल्यान एज अ केंद्रीय मंत्री आनी MP म्हणून तांचोय सहभाग हो डेफिनेटली आसा. आनी त्यामुळे एक बऱ्या तरेचें कार्य गेली 25 वर्सां ह्या गोंयची सेवा, खास करून देशाची सेवा उत्तर गोंयच्या मतदारांनी, उत्तर गोंयच्या लोकांनी सदोदीत पाठिंबो दिल्लो आसा. आनी त्या आधाराचेर ते इथपर्यंत करपाक वाविल्ले आसात. आनी ताका लागून एक बरो अहवाल हो आमचो प्रयत्न आसतलो की प्रत्येक त्यांच्या मतदारसंघा भितर उत्तर गोंयच्या सगळ्या गांवां भितर पावपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी खास करून जेंच्यांनी तांचेर आरोप करतात तांच्यांनी खास करून तो वाचचो आनी तो वाचल्या नंतर तांच्या लक्षात येतलें की तांकां भितरली कांय खबर ना. कारण कशें आसा बऱ्याचदा अज्ञातवासान वयतकच बऱ्याच जाणांक कितें आहा तें कळना. आनी त्यामुळे एक्टीव जर पॉलिटिक्सान आसल्या नंतर थोडे गोश्टी कळटा. आनी त्यामुळे खलप बाब आसत हे तशें एक्टीव पॉलिटिक्सान आसल्या कारणान कितें चल्लां हें तांकां खबर नासतली. त्यामुळे तांच्यांनी तें जरूर वाचचें. OCI कार्डाचो जो भाऊन उल्लेख केलो तातूंतल्यान म्हाका एक हें आसा, सॅटिस्फॅक्शन आसा की हांव मेंबर ऑफ पार्लिमेंट जातकच 8 डिसेंबर 2023 ह्या दिसा हो उल्लेख, हो स्पेशल मेन्शन हांवें राज्यसभे भितर, संसदे भितर केल्लें. आनी आमच्या मुख्यमंत्री हांच्यांनी परत एकदा तो सगळो प्रयत्न करून हांव आमचे सेंट्रल मिनिस्टर, होम मिनिस्टर आसतले, एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टर आसतले हांच्यांनी ते प्रयत्न करून काल जशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें की ताचो एक फायदो आमच्या हांगा जे फॉरेन पासपोर्ट जे तांकां मेळटलो. म्हाकाय सॅटिस्फॅक्शन आसा की एखादो विशय तो विशय जावन जर धरलो आसत जाल्यार ताचोय फायदो गोंयकारांक जावपाक शकता. आनी आज भाऊन जो विशय हांगा दवरलो की आमी अहवाल लोकां समोर दवरतात आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा उत्तर गोंयची जनता आनी कांय सबंद गोंयकार भारतीय जनता पार्टीचे डबल इंजिन सरकाराचेर पूर्ण विश्वास आसा. आनी 7 मे जे निवडणूक जातली त्या निवडणुकी भितर भारतीय जनता पार्टीक समर्थन दितलें आनी ज्या तरेन हे जो कोण उलयतात तांकांय तेंची जागा लोक दाखयतले. तुमकां कितें आसा जाल्यार विचार. सर, सदांच तुमकां विरोधक प्रश्न विचारता तुमी कितें काम केलें. आतां तुमी तुमचो अहवाल प्रसिद्ध केलो, विरोधकांक दितले तुमचो. आमी म्हणल्यार न्ही, आमी जे कितें श्रीपाद भवन 2014 ते आतां पासून डबल इंजिन जे सरकार
आमच्यानी केल्लें जें काम आसा त्याचो अहवाल आमी डेफिनेटली सगळ्या घराघरापर्यंत पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. काँग्रेसीन काल पयशे घेतले आणि जे गोंयान इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केले त्याच्यावर कमेंट केली, त्याच्या डेथ रेट वाडलो म्हणून सांगता. तुमची कितें कमेंट सांग? पहिली गोष्ट म्हणजे जो काँग्रेसीन मॅनिफेस्टो रिलीज केल्लो आसा तो बेजिकली जर सगळो पळयलो आसत जाल्यार हें जावपाक जायना तें जावपाक जायना अशा पद्दतीचो आसा. बेजिकली आमी जे एक्टिविस्ट मेंटॅलिटी जी म्हणटात पळय तशा पद्दतीचो तो तांचो मॅनिफेस्टो आसा. देश जर फुडें वयतलो आसत जाल्यार बऱ्या विचारान तो आसूंक जाय. कारण बेजिकली जशे तेंचे कॅन्डिडेट तसो तेंचो मॅनिफेस्टो. कॅप्टन मिर्या तो बेजिकली एक्टिविस्ट मायंड, कारण मागीर तो पॉलिटिकल पार्टीन येता, पण तेणे विचार बदलपाक जाय पॉलिटिकल पार्टीचे. दुसरो आसा तो आमचो तेंचो उमेदवार उत्तर गोंयचो रमाकांत केलो. 1999 नंतर तो राजकारणानूच ना, म्हणजे डेप्थ कितें आहा ती ताका खबर ना. आनी त्यामुळे आजचे जे पॉलिटिक्स आसा हे भारताचे विकसीत भारताचे स्वप्न फुडें व्हरपाचें आसा. आनी अशा वेळाचेर हें जावं जायना तें जावं जायना म्हण जायना. कांय गोश्टी जे लोकांक त्रासदायक आसा तेजे जरूर विचार जावपाक जाय. पण एखादो विकास जर आसत म्हणजे आमकां लायट जाय आनी प्रोजेक्ट घेवं जायना अशें जावचें ना. 24 वरां लायटूय जाय आनी एक वर लायटूय जर नासत जाल्यार बोळ घालणारे लोक आसात. त्यामुळे विकसीत भारता भितर आमकां इंटरनेट सेवा जर जाय आसत जाल्यार ते टावर येवचेच पडटले. ते तूं हेंच करपाक शकना. आनी त्यामुळे एक वाटेनच्यान आमी विकसीत भारताचें स्वप्न 2047 भारत देश हे विकसीत राष्ट्र जातले, जगातले नंबर 1 देश जातलो. आज आमी पळयतात की 2014च्या पयलीं ह्या देशाची परिस्थिती कितें आशिल्ली, आर्थीक परिस्थिती 11व्या नंबराचेर आमी आशिल्ले. आज आमी कोविड महामारी येतकच जगभर मंदी आसा, पण आमचो देश तेका अपत आसा. कारण आमच्यो ज्यो पॉलिसी आसा नरेंद्र मोदीजीच्यो, कारण विकसीत भारताचें स्वप्न जर फुडें व्हरतलो आसत जाल्यार ते गोश्टी जावं जाय. आनी म्हणून तांच्या 11व्या हाच्या वयल्यान आज आमी 5व्यार आयले. म्हणजे ब्रिटिशांनी आमचे ह्या राष्ट्राक ब्रिटिशांनी चलयलें. गोंया भितर पुर्तुगीज, पण हे सगळें आसून आज आमी तांच्या फुडें आसात. ते 7व्या नंबरार पावले, आमी 5व्या पावले. 2024 नंतर आमी 3rd लार्जस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड जातले आनी बाय 2047 विकसीत राष्ट्र. आनी त्यामुळे हे विकसीत राष्ट्र जर करतलो जाल्यार एक्टिविस्ट मेंटॅलिटी जर दवरली, रस्तो जावं जायना, हें जावं जायना, तें जावं जायना जाल्यार तें चलचें ना. आनी गोंयच्या लोकांक सगळ्यांक खबर आसा की जे कांय करपाकूच शकना, जे निवडूनच येवचे ना, तेंच्या मॅनिफेस्टोचो कितलो विश्वास दवरला. आमचो मॅनिफेस्टो मुद्दम पळय कसो आसा. श्रीपाद, तुम्ही कामांचे रिपोर्ट कार्ड दवरले, पूण विरोधक म्हणटात की भाऊन रोजगार कितलो दिलो, केंद्रीय हेतून आसूं किंवा राज्या भितर, सो त्याची आंकडेवारी बी तुम्ही दितले? त्याची आंकडेवारी तुमकां आंकडे सकट नंतर दिता, पण रोजगार उपलब्ध करप हे आमचे सगळ्यांचे काम. राज्य सरकारच्या माध्यमातून ते सगळे दिवप. जी जी आमची इन्स्टिट्यूशन ताच्या संदर्भात हांव एक हाडू शकता. एक तर एकच हांव उदाहरण दिता, पण नंतर जॉब आमी जेन्ना आपापल्या कुर्तीनुसार तांकां जॉब मेळटा, पूण जॉब उपलब्ध करप हे आमचे सरकाराचें आमचें काम ते आमी केलां. जे काँग्रेस स्पेसिफिकली ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदा हाजे जे आमी इन्स्टिट्यूट उबे केले आतां पर्यंत सादारण फूल फ्लेज जावंक ना. जवळ 150 बेडाचे हॉस्पिटल फुडें चालू जातले. आमचे पोस्ट ग्रॅज्युएट कॉलेज ते सुरू जातली, त्या वेळाचेर आनी स्टाफ वाडटलो. आनी ह्याका सगळ्याक आमी 80% गोंया खातीर रिजर्वेशन 80% जॉब जे आसा ते गोंयकारांक दिवचे अशें आमी एग्रिमेंटाक घालून दिल्लें आसा. आतां पर्यंत जे जॉब थंय मेळ्ळ्यात ते 338 जॉब थंय मेळ्ळ्यात. टोटल जॉब आयुष हॉस्पिटलात, तातूंतले 237 हे गोंयकारां खातीर जवळ 70% आसपास आसात. आनी तातूंतल्यान खास पेडणे खातीर 153 पेडणेच्या लोकांक 153 जॉब मेळिल्ले आसात. हे रिपोर्ट आसा. आनी सादारण जे काही एग्रीमेंट आहा ताका लागून हे आसा. आनी येणाऱ्या काळात जेन्ना फूल फ्लेज तें जातलें तेन्ना 80 पेक्षा कदाचित जास्त मेळूंक शकतले. हें तुमी एक उदाहरणांत सांगलें. पूण वेगवेगळ्या भागांत तशें आमचे केंद्र सरकार आयुष मिनिस्ट्रीच्या माध्यमातून जवळ 140 डॉक्टरांक कामाक लायले विविध प्रायमरी हेल्थ सेंटरांत. आज ॲलोपॅथी बरोबर आयुर्वेद आनी होमिओपॅथी डॉक्टर ते लोकांक सेवा दिता. आनी तर तेजे हेल्थ ऑफिसर म्हणून ते काही काम करता. हे आतां पर्यंत रिपोर्ट आमचो. आनी त्या बरोबर मागीर एअरपोर्टाक कितें लागलें हें गोंय सरकार सांगतलें, कारण एअरपोर्टाचेर ताकी हें गोंय सरकारचें आसा, तातूंत आमी इंटरफेर जायना. परंतु तो हाडून जे जॉब जातले ते आमीच उत्पन्न केले. जॉब उत्पन्न करपाचें काम जें आहा तें आमी आमचें काम केलें. आमचें एडमिनिस्ट्रेशन कितलें कोणाक दिवप तें करतले. आनी जॉब हो सरकार आमी दिनात. आपापले जे आमी तयार करपाचें काम आमी करता. ताजे पुंजी प्रमाणे तांकां ताजे एज्युकेशना प्रमाणे ताजे हेजे प्रमाणे ते जॉब सरकारच्या माध्यमातून इंक्रीज ते लोकांक मेळटा. पेडण्या नेटान प्रचार चालू आसा, नरेटिव्ह एक आसा की भाऊन पेडण्या आसा कितें आसा
ती जी कामां आता एक डेप्युटी कलेक्टरच्या एक कमिटी आसता आदर्श ग्राम ही प्रायम मिनिस्टराची योजना तातूंत स्पेशल गोवोरमेंट काय या आदर्श ग्राम आसा भितर. आदर्श ग्राम आसा तातूंत डिटेल आसा काही कामां जी उरल्या ती आमी घातल्या प्रस्ताव आसात जेन्ना जेन्ना आमकां अशें उरल्या कित्याक तेवूय सांगता जवळ जवळ 80% कामां जी आहा पळय न्ही ती ऑलरेडी कंप्लीट जालां आनी जी 20% जी उरल्यात पळय न्ही ताका आमकां जमनीची एनओसी त्या मालकांनी दिवना आमचो कांय दोश ना कलेक्टराचो कांय डेप्युटी कलेक्टराचो कांय दोश ना जोपर्यंत जमनीची एनओसी येना तोपर्यंत आमी ती करूंक शकची ना आनी म्हणून ती उरल्या आनी एक इब्राहिमपूर घेतलें दुसरें आमी केरी घेतलें दुसरे म्हणजे फोंड्यार म्हणजे आमची पिवळ पोस्टाची नोकान पडटा थंय सगळ्यांनी फोंडा केली तेगी जावन 15% कामां अशीं जमनीच्या हेका एनओसी लागून उरल्या परंतु ती आमच्या प्रस्तावीत तातून आसात आनी ती आमी जमनीची एनओसी मेळ्ळ्या नंतर एक करून आमी कंप्लीट करतले ताचो अहवाल हातूंत ऑलरेडी दिला 21 आणि 22 पेज आपले तातूंत संसद आदर्श इब्राहिमपूर पेडणे आसा आनी केरी आसा हे दोनूय आसा. प्रेसिडेंट तुम्ही विकसित भारत म्हटले आता ते काल पणजे स्थिती जी झाली पणजे स्मार्ट सिटीची त्याच्या वयल्यान तुम्ही बरेच ट्रोल झाले बीजेपी की हेच विकसित भारताची संकल्पना काय कितें आणि दुसरो विषय आयचो म्हणजे कला अकादमीचे सिलींग आयज परत एक पडला सो हेच विकसित भारताचे चित्र काय म्हणून तुमकां विचारता. एक गोष्ट आसा पावस कितें आतां येतलो हें कोणाक खबर नाशिल्लें म्हाका खबर आशिल्ली हो प्रश्न तुमकां तुमी विचारून जाल्यारूय हांव सांगतलो. म्हाका 2 प्रश्न सांगपाक जाय आसले. एक जे काँग्रेसीन मॅनिफेस्टो घाला तातूंत म्हापसा अर्बनच्या संदर्भांनी जर घातिल्लें जाल्यार बरें जावपाचें तो एक हांव सांगपाचो येतलो पण तुवें प्रश्न काडलो. दुसरो हांवें आतां हांगा येवच्या पयलीं हांव उलयलो ऑफिसरां कडेन आनी जालें कशें की कांय नाले जे आसा ते अजून अंडर कन्स्ट्रक्शन आसा आनी त्यामुळे तांकां वाड वचपाक उदक नासल्या कारणान तें पडलें उदक पण बिफोर हाच्या पयलीं 31 मे पयलीं तांच्यांनी म्हणलें आसा की हें कंप्लीट करतले आनी कितें जालें तो काळ काडलेलो पळय तो थंय दवरल्या मुळे तो उदक भितर गेलो आनी त्यामुळे तें ब्लॉक जालें. पण तातूंतल्यान आनी कशें आसता एक गोश्ट आसा पळय बऱ्याच गांवांनी आतां अंडरग्रावंड केबलिंग करता आतां तें करतकच थोडोसो त्रास जाताच. हांव अशें म्हणना की पणजेकारांनी खूब पेशन्स दवरले डेफिनेटली तांकां त्रास जाला धुळीचो त्रास जाला आसतलो तांकां डायवर्शनाक त्रास जालो आसतलो पण हें सगळें जातकच एकदां जेन्ना तें पूर्ण जातलें त्या वेळाचेर सगळ्यांक बरें आसलें कारण आमी जेन्ना हांगा आगशी ब्रिजा वयल्यान वताले बरेच जाण आमच्यो गाडयो पळयतकच ते खूब लायन लागतकच आमकांय उलयताले कितें कितें चुकी नासली कारण 2-2 वरां रावचें पडटालें पण आज तूं हांगाल्यान 20 मिनटांनी पावता न्ही आनी त्यामुळे ह्या हातूंतल्यान हें सुद्दां जेन्ना हें सगळें कंप्लीट जातलें त्या वेळाचेर एक बऱ्या तरेचें हें जें आसा तांकां कारण प्रत्येक पावसान जो त्रास जातालो तातूंतल्यान तांचो तो सुटकाव जाता. दुसरो प्रश्न आसा पळय तो कला अकादमीचो हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन आतां उलयलो तांच्यांनी सांगलें आपण पळयता त्याची इन्क्वायरी करता आणि योग्य ते उत्तर आपण प्रेसा बरोबर इन्क्वायरी जातली डेफिनेटली जातली ते उलयतले आनी तुमकांय सांगतले ते हांवें आतां कारण हांव थोडोसो उशिरा पावला पण पयलीं हांवें तांचे कडेन उलयलो म्हाका जेन्ना लक्षांत आयलें अशें आयलें त्यामुळे हांव तांकां सांगलें तें पळय आपण पळयता एक्सप्लेन पासपोर्टाचो प्रश्न आसा पळय पासपोर्टाचो प्रश्न तातूंतल्यान आसा ते कोड ऑफ कंडक्ट चालू आसतना ऑर्डर काडूं येता काय कितें लोक कितें जाला ती मरे 4 एप्रिलाक ऑर्डर केले 4 एप्रिल आनी ती कशी जाता इज कंटिन्यू प्रोसेस पयलींचो आशिल्लो नवीन कांय न्ही तें इट इज इन द प्रोसेस आशिल्लें तें रिलीज केलें. आनी दुसरें म्हणजे ज्यांचे क्रिमिनल एक्टिविटीजाक लागून रिवोक केले आसा म्हणजे कॅन्सल रद्द जाले तांकां फुडें ना ते डिटेल पळोवचें पडटलें एक्झॅक्ट कितें आसा तें वेदर क्रिमिनलाच्या संदर्भात तें पळोवचें हे अशें क्लियर आसा की इतलें आसा की जेंचे रद्द जाले तांकांय अलाउड आसा ऑर्डर तुमचे कडेन हांव तुमकां फॉरवर्ड करता तातूंत कितें न्ही सिद्धार्थ ऑर्डर सगळ्या प्रेसाक फॉरवर्ड करता. सर काँग्रेसनं अनेक कोल पोल्युशन आणि कोल ट्रान्सपोर्ट ते बंद करता म्हटलं जाहीरनाम्यात कितें आसता जाणा तूं पळय जाका खबर आसा की काल तुवें जर रमाकांत प्रताप खंय तरी पब्लीक मिटिंगेर उलयतालो की तुमचे रस्ते वगैरे कितें आसा पळय नितीन गडकरीक सांगता आनी करपाक सांगता पळय तुमी पळयात पळय काँग्रेस उमेदवाराला इलेक्शनाक आनी ताका कळ्ळें की बीजेपी परत पावरान येतली म्हणून तोच सांगता की करपाक नितीन गडकरी कडल्यान आपूण रस्ते तुमचे करून घेता म्हणजे तुमी आनी आतां कितें उलोवचें ज्या मनशांक खबर आसा आमी येवचेच ना तेंच्यानी मॅनिफेस्टोन जायते बरोवन येता पण कोलाच्या संदर्भात जर एखादो त्रास जे आसा त्याचं सरकार हें घेतलें कारण आमकांय सरोदीत चड त्रास जो आसा पळय तो मुरगांव तालुक्यात जाता त्यामुळे मुरगांव तालुक्यांतल्या लोकांनी भारतीय जनता पार्टीक सरोदीत साथ दिल्ली आसा आनी त्या संदर्भातले जर एखादें कितें आसत जाल्यार डेफिनेटली सरकार म्हणून तेजेर आमी विचार करपाक जाय काय चिंता जसं ते बॉमाचे लोक त्यांनी
कितें आसता एक एक विशय कशें आसा पळय, दोन गोष्टी आसा. एखाद्या निवडणुकीत मतदानच करतना अशा पद्दतीन करून विशय सेटल जातले काय नाही. कांय गोष्टी ज्या आसात चर्चेच्या माध्यमांतल्यान डेफिनेटली सेटल करपाक जाता. हांव 100% चूक बरोबर कोणाची हें म्हणना, पूण बहिष्कार घालून एखाद्या निवडणुकीक जाल्यार तातूंतल्यान विशय सोंपना. तितलें हांव तरी ह्या विशयाचेर ह्या मताचो हांव आसा. एक कला अकादमीच्या रिनोव्हेशनाचे भूत भाजपाच्या तकलेर बसचे ना. नाही, कारण कशें आसता पळय, प्रत्येक विशय जे आसता ते वेगवेगळे विशय आसतात आनी त्या त्या विशयाचेर त्या त्या प्रमाणे ते कितें आसा ते मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें आसा. आपण लक्ष घालता आनी पळयता. इफ इट इज रॉंग देन रॉंग. विरोधक म्हणटात की पावसान कला अकादमी फूल पडपाक शकता. आतां एक आसा पळय, विरोधक कितें उलयता तेचेर आमी वचचे नाका. विरोधकां कडेन विशय ना आनी तांकां आमकां टायम ना आनी तांकां टायम खूब आसा. त्यामुळे त्यांची चुकी न्ही. दे आर इन द ऑपोजिशन. त्यामुळे आमकां प्रचारान आमी बिजी आसात. आमचो प्रश्न आसा म्हणून हांवें तांकां सांगलें की 7 मे नंतर चर्चेची तयारी जायते या. आज म्हाका टायम ना चर्चा करपाक आनी त्यामुळे हे विशय ते उलयत रावतले आनी प्रत्येक विशयान त्यांनी उलयले ताका उत्तर दिवं जाय म्हणून आमी कितें आसात. गरज ना. 7 मे नंतर जरूर पिक्चर दिवं. तांकां उत्तर न्ही, गोंयच्या जनतेक उत्तर कशें दिसता. कोट्यावधी रुपये हांवें तुजे सेंटिमेंटाचो हांव आदर करता आनी हांव अशेंय म्हणटा की हांव अशें सोडून उडयना तें. म्हाका जेन्ना कळल्या नंतर हांवें इमिडिएटली मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलें आपण इमिडिएटली त्या ऑफिसराक आपयता आनी कितें आसा पळय तुमकां जर आज फाल्यां जर मुख्यमंत्री मेळ्ळो जाल्यार डेफिनेटली ते ह्या विशयाचेर उलयतले. डोंट वरी. फायनली हे लोकांचे पयशे एखाद्यान जर कितें जर चुकी केली तर ताका शिक्षा जावंक जाय. कांय प्रॉब्लम ना. मुख्यमंत्री पळयतलो. थँक्यू व्हेरी मच. कितें आशिल्लें पयलीं उलोवंक Sir, BJP government always talks about 5th economic largest country, but as for the hunger index, we are just climbing on the top. From 111 to we have reached 125. So what do you like to say? अरे एक गोष्ट आसा पळय, ही इकॉनॉमी 5व्या नंबराचेर आमकां जाय तशी ती डेव्हलप करूं शकना. जशें आसा तें पळोवचें पडटा आनी त्यामुळे आज जर तुवें पळयलें आसत जाल्यार ह्या देशा भितर 25 कोटी लोक आफ्टर 2040 to 2020 हे गरिबी रेंजांतल्यान सकयल आयिल्ले आसात. बिलो पावर्टी रेंजांत. BPL कोणाक मेळटा? जाका रावपाक घर ना, जाका खावपाक हें मेळना, अशा मनशाक तूं गरीब म्हणटलो. आनी त्यामुळे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण आवास योजना, जल जीवन मिशन अशा विविध मार्गांतल्यान त्या मनशांक वयर काडपाचें काम केल्लें आसा. आनी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना म्हणजे फुकट रेशन जें मेळटा पळय तें तेणें आतां स्टॉप करूं ना. ते लोक जरी BPLच्या वयर जरी आयले आसत 25 कोटी लोक जाल्यार ते येणाऱ्या 5 वर्सांचे फुडें कंटिन्यू उरले हें तांच्यांनी मॅनिफेस्टोन घातिल्लें आसा. आनी त्यामुळे ह्या हातूंतल्यान जर तुवें पळयलें आसत जाल्यार डेफिनेटली इकॉनॉमिस्ट कितें उलयता तें पळय, पब्लीक काँग्रेस कितें उलयता किंवा इंडिया अलायन्साचे कोण कितें उलयता तें इकॉनॉमिस्टाचे जे कितें उलयता तें पळय आनी मागीर म्हाका तो प्रश्न विचार. जाय जाल्यार मागीर इंडिविज्युअली म्हाका विचारपाक जाता. पूण हांव ठाम मताचो आसा की ज्या तरेन नरेंद्र मोदीचें जें विजन आसा तें विजन फुडें वचपाक लागून ह्या देशांतल्या लोकांची साथ आसा. आनी खऱ्या अर्थान आफ्टर 2024 भारत देश हो 3rd लार्जस्ट इकॉनॉमी वर्ल्डांत. थँक्यू. कितें सांगूंक सोदतालें डेटा मातसो आयुष हॉस्पिटलाचो सुरत